आयज आमची फस्ट बोर्ड मिटींग जाल्ली आसा. गोवा स्टेट फायनान्स मायनॉरिटी फायनान्स कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंटाची हाजी आनी मिटींगेक आमचे एम डी अजीत पंचवडेकर आसले. बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आमचे 7 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आसात. 1 दिवना कोरगांवकर, 2 इंसानी सालीम इंसानी, 3 आमचे सेबी, 4 आमचे रेमंड, 5 गिलबर्ट, 6 मोहसिन, 7 आसिफ. हे आमचे सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आयज मिटींग घेतलेली आसा फस्ट मिटींगेक. हांव सगळ्यांक तांकां थँक्यू म्हणटा. बरे भाशेन आमी मिटींग घेतली आनी मिटींगेक आमी सगळ्यांनी डिस्कस केल्लें आसा. जी आमची म्हाका एक कॉर्पोरेशनाचो चॅरमॅन केल्लो आसा आमच्या मिनिस्टरान, जे आमचे कन्सर्न मिनिस्टर आसा, सोशल वॅलफॅर डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, हांव थँक्यू ताका म्हणटा. कित्याक ताणें म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी कॉर्पोरेशनाचो म्हाका चॅरमॅन केलो आनी सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ताणें आमकां दिल्ले आसात. तेच बरोबर सुवातेर हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताकूय थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका कॉर्पोरेशन तेणीच आमकां दिल्लें आसा. तशीच आमचे पार्टीचे प्रेजिडेंटाक श्री सदानंद शेट तणावडेक हांणी म्हाका हॅल्प केल्लो आसा आनी थ्रू म्हाका हें कॉर्पोरेशन ताणी दिलां. आनी सबार जे आमचे कन्सर्न मिनिस्टर आसात तेणी म्हाका हॅल्प केल्लो आसा, कन्सर्न मिनिस्टर आसा आनी MLA. जें आमचें कॉर्पोरेशन गोवा स्टेट मायनॉरिटी फायनान्स कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट, हें कॉर्पोरेशन हें फॉर्म जाल्लें इन 2011. आनी एक्चुअली हें फंक्शनींग जालें स्टार्टेड इन 2020, जेन्ना आमकां हे 2020 लास्ट बोर्ड जे आसले तेन्ना 50 लॅक्स सेंट्रल गोवमेंटाचे हे येयलेले आसले. तेन्ना 50 लॅक्सांतले समथींग अराउंड 70 बेनिफिशरीजान ह्या कॉर्पोरेशनाचो फायदो घेतलो. जे लोन्स आसले तांकां 17 बेनिफिशरीजांक हे आमचे बेनिफिशरींगांक तांकां फायदो दिल्लो आसा. आनीक इन डिसेंबर 2021 आमचो स्टाफ नासलो. इन डिसेंबर 2021 हे आमच्या कॉर्पोरेशनाक गोवर्मेंटान स्टाफ एपॉयंट केल्लो आसलो. आतां म्हाका हे कॉर्पोरेशनाचो चॅरमॅन केल्लो आसा आनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसात आनी आमचे बरे आमचे MD आमकां अजीत पंचवाडकर मेळ्ळो आसा. आमी सबंद गोंयकारांक सांगपाक सोदतात जी आमची ही सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम आसा मायनॉरिटी, जे मायनॉरिटीचे म्हणल्यार आमकां जे कॅथलीक कम्युनिटी, मुस्लीम, जैन, सिख, बुद्धिस्ट हे मायनॉरिटीचे हे स्किमीचे अंडर येतात, तांकां आमी गोंयकारांक एपील करतात, रिक्वेस्ट करतात जे आमचे कॉर्पोरेशनाचे कितें बेनिफिट्स मेळटा तेणी ते एप्लाय करून घेवचे म्हूण. 4 स्किम्स आसात. फस्ट स्कीम टर्म लोन, पयले आसले तेका 5 लॅक्स आसले, आतां गोवर्मेंटान स्किमींग 20-30 लॅक्स हे स्किमीचे अंडर घेवपाक बेनिफिट्स दिवपाक आमकां दिल्ले आसात. एनी बिजनेस कोणूय कसलेय बिजनेस करतलो जाल्यार गोंयांत, जे आमचे बारीक लोक आसात जावं मोठे लोक आसात, कोणूय बिजनेस करपाक फुडें सरपाक जाय. एनी बिजनेस हे टर्म लोन 20-30 लॅक्स आमच्यांनी दिवपाक जाता. सेकेंड एड्युकेशनल लोन, प्रोफेशनल जे एड्युकेशन हे भुरगे शिकपाक भायर वयतात तांकां प्रोफेशनल कोर्सीस, एनी कोर्सीस प्रोफेशनल एड्युकेशनल 20 लॅक्स हिंगा आमकां दिवपाक जातात. थर्ड आसा विरासत. विरासत म्हणल्यार जे आमचे बारीक बारीक बरें ट्रेडिशनल जे कोण पयले बिजनेस करताले, जे ट्रेडिशनल जे आमचे मडके करतात जो आमचे कार्पेंट्री वर्क आसात वा आनी जायते स्किमी आसात, कसले ट्रेडिशनल जे आमचे लोक आसात ते आमचे गोंयांत सांबाळून दवरपाक जाय, तांकां लागून ही स्कीम ही सरकारान आमकां दिल्ली आसात. तांकां एक 10 लॅक्सांचे विरासत स्कीम आसा. थर्ड आसा मायक्रो फायनान्स, म्हणजे
सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात जे आमचे आख्खे गोंयांत सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात रेजिस्टर आसात जे 20 मेंबर्स आसपाक जाय 60% हे मायनॉरिटीचे आसपाक जाय 20 आसले जाल्यार अराउंड 12 तरी मेंबर्स हितून आसपाक जाय तांकां आमी 20 लॅक्स दिवपाक हे स्किमीन आसात आनी जायते हांव एक आनी एक सांगपाक सोदतां जे आमचे बोर्ड ऑफ मेंबर्स आसात बरे आसात सगळे एक्टीव आसात आनी ते सगळे खुशाल आसात आमच्या गोंयकारांक कितेंय तरी सेंट्रल स्कीम आमी आमच्या सरकारान जे आमचे BJP सरकार आसा सेंट्रान आनी तशेंच आमच्या गोंयांत जे सरकार आसा बरे भाशेन आमकां गोंयकारांक बरे भाशेन जे बारीक लोक आसा तांकां हे बेनिफिट्स दिवपाक सोदतात हांव मागतां गोंयकारां कडेन एपील करतां रिक्वेस्ट करतां जे तुमी सगळ्यांनी फुडें येवचे जे आमच्या कॉर्पोरेशना कडेन आमचे येवचे आनी जे स्किमी तुमकां कितें दिवपाक आसा ते कसलेच डिफिकल्टी कोण नासतना चडशे प्रोसेस व्हडलेशे प्रोसेस हिंगा डॉक्युमेंट्स आमकां तितले लागपाक ना कितें जाय जाल्यार आमी जाय तशें आमकां हॅल्प करूंक मेळटा तशें लोकल्सांक आमी जेन्युइन लोक कोण आसा ते लोकल्सांक आमी हॅल्प करपाक सोदतले आनीक अनेक पावट सगळ्या सरकाराचे आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन मागतां एपील करतां परत तुमी आमच्या कॉर्पोरेशना कडचे ही लोन्स हे स्किम्स आसा तुमी घेवचो हेजो फायदो तुमी घेवचो म्हूण मागतां इंट्रस्ट पळय आसा लेडिसांक 6% इंट्रस्ट आसा आनी जेंट्सांक 8% आसा आनी जे विरासत आसा ताका 4% आसा जेंट्स 5 आनी लेडीज 4 विरासत स्किम जे मडके करतात वो कार्पेंट्री वर्क करतात वो आनी कसलें कितें करतात जाल्यार ट्रेडिशनल जे तांकां एप्लाय करपाचे आमचे फॉर्मां आसात आमचे हिंगाच आसा आनीक आतां आमी प्रोग्राम जे अवेरनेस प्रोग्राम 57 प्लॅन केल्ले आसात ऑलरेडी 11 प्रोग्राम आमच्या पंचायतीन जे आमचे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स डायरेक्टर्स जावं आमचे ऑफिसर्स असोन ओके पंचायतीन हे प्रोग्राम केल्ले आसात फाटी काणकोण म्हणजे हे तरे जायते विलेजीन हे प्रोग्राम केल्ले आसात आनी कांय व्हडले कँप आमच्या विलेजीन दवरलेले आसात ऑन 14 आतां संडे हांवें आगासाई चर्च हॉलान जे हांवें ऑलरेडी एनावंसमेंट केल्लें आसा पब्लिसिटी हांवें चर्चींनी पब्लिसिटी केली पंचायतीन हांवें सगळे लॅटर धाडली बाती पंचायत नेवरा पंचायत आगासाई पंचायत गोवेल्ल्या पंचायत बाती पंचायत श्रीधांव पाल्ले पंचायत आनी कुर्का बांबली पंचायतीक हे सगळ्यांक हांवें लॅटर धाडलेले आसात आनी एनावंसमेंट केल्लें आसा चर्चींनी हे 14 आमी अवेरनेस कँप आमी दवरलेले आसा एट 10 o'clock आतां आमी सगळ्यांक आनी इंडिविज्युअली कोणाक लॅटर धाडटले ऑल पंचायत मेंबर्सांक कित्याक लोकांक आमी दाखोवन दिवपाक जाय अवेरनेस कँप आमी करतात ताका आमी हे बेनिफिट्स दिवपाक आनी हें कँप हिंगाय जालें म्हणटच आमी दुसरे विलेजींनी आमी अशींच आनीक एक कॉन्स्टिट्युन्सी वायज आमी डॉक्युमेंट्स आमचे पळय हेजेर आसात चड व्हडले डॉक्युमेंट्स ना मातशे कमी आसा ताका तुमकां आमी हें दिता डॉक्युमेंट्स कितें आसा ते सगळी कॉपी दिता चड व्हडले प्रोसेस ना कितें आसल्यार आमी हॅल्प करतले व्हडले घेवन बसपाक ना पूण अशें कितें फुडें अशें कितेंय प्रॉब्लेम जावपाक नाका पूण आमी लोकांक जावं कोणाकूय पळोवन आमी तेचे पयले सद्याक 5 lakhs to 20 lakhs एक गव्हर्मेंट सर्वंट तांकां श्योरिटी लागता 2 lakhs म्हाका चॅरमॅनाक पावर आसा ऑन द स्पॉट 2 lakhs आमी दिवपाक जाता एनी बिजनस पूण तेंचे प्रोसेस करून प्रोसेस तरी तेंचे सारके आसले तांकां प्रायवेट आमचे प्रायवेट आमचे हें लागता श्योरिटी लागता आनी ऑन द स्पॉट म्हाज्यान 2 lakh तांकां दिवपाक जाता रिकवरी सिस्टम आमची So far, our recovery is 89% recovery. So, we are in the process of starting the recovery now.
Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.